नमस्कार येवकार। हांव स्वप्नील रेव्होल्युशनरी गोवन्स कुंडय। आमी कुंडय मडकय बायपास कोमुलदाद प्लेट्यू ह्या जाग्यार आसा। कुंडय विलेजीन आसा, कुंडय पडटा ही जागा। आनी तुमकां जे आयज दाखयला जो गार्बेज डंप, इतलो हेवी गार्बेज डंप ह्या प्लेट्यूचेर हांगा डंप जाल्लो आसा। आनी वायट दिसता सांगपाक की असो गार्बेज आमचे एक कोमुलदाद प्लेट्यूचेर एकठांय जाता। म्हणजे रातचे टायमार कोण तरी उडयता किंवा दिसाचे उडयता आनी अशी नेचर आमचो वाट लायता, नेचराची पाड घालतात। जे लोक आसात, दुश्ट लोक म्हणटा तांकां, हे अशे नेचर आमचो वाट लायतात। आतां जे तुमी गार्बेज पळयला हो हितून पळयल्यार अशें दिसता की इंडस्ट्रियल वेस्ट चड आसा, जावं गांवगिऱ्या वाठारांत बीन थोडे कितें आसात तेय बीन हांगासर दिसता। मेजर इंडस्ट्रियल वेस्ट दिसता, मेडिकलूय वेस्ट थोडो आसा। आमी जस्ट आतां सर्वे केले ते हिसपान। सो अशे हे गार्बेज हाडून उडयतात आनी आमच्या गांवची वाट लायता। म्हणजे गांवांत जी आमची नॅचरल जो हे आसा, रिसोर्स आहा, नॅचरल ब्युटी जी आहा, ही खंय तरी हे लोक काबार करता। सो हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? सो आयज 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती तुमी जाणा आसतले। काल 1 वराचो प्रोग्राम जालो। काल खंय तरी पिशव्यो 2-4 उडलेल्यो काडल्यो पंचायतीन आमच्या, जावं मडकय पंचायत म्हण, जावं कुंडय पंचायत म्हण, बाकीच्या पंचायतीन केला आसतले। सो हे 1 वराचो प्रोग्राम केलो बरो आसा, ओके, एप्रिशिएट करपाक सारकें। पण अशे जे डंप आसात जे आख्खे गोंयभर आसा, आमी आयज तुमकां कुंडय दाखयला, मडकय मतदारसंघात दाखयला, हे अशे आख्खे गोंयभर आसात। ह्या डंपांचेर केन्ना कोण एक्शन घेतलो आनी ह्या डंपांचेर कोणाचें लक्ष कित्याक ना, हो म्हाजो क्वेश्चन आसा ह्या इलेक्टेड मेंबरांक। जे इलेक्टेड मेंबर आयज आमी विचून हाडटात आमच्या पंचायतीन बरें काम करपाक लागून, आमचो गांव सांबाळपाक लागून, आमचें गोंय सांबाळपाक लागून, जाल्यार हे अशे डंप, ह्या डंपांचेर ह्या इलेक्टेड मेंबरांचें लक्ष कित्याक ना? हे सरकारानूय हेजेर विचार करपाक जाय। कित्याक आमी एवरी टायम जेन्ना म्हणटा पळय न्हू, स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर भारत, स्वच्छ गोवा, स्वच्छ नितळ गोंय, नितळ भारत, हे सगळें म्हणटा पळय न्हू, जेन्ना हे जे अशे जे डंप जाता हेजेर सोल्युशन कित्याक काडिना गव्हर्नमेंट मशिनरी हांगासर यूज कित्याक जायना? व्हडले व्हडले तुमी जे इव्हेंट करता पळय न्हू, ते इव्हेंट कुशीक दवरून हेजेर लक्ष कित्याक दिना? आतां पळय ह्या प्लेट्यूचेर डिफरंट चारी वाटेच्यान देवाचें स्थान आसा। नवदुर्गा मडकयकान आसा, आमची कुंडयकान आसा, फाटल्यान आमचो मंगेश देव आसा, ते सायडीन आमचे दुसरो देव आसा, चारी वाटेन देवाचें स्थान आसा। हो गार्बेज, ह्या गार्बेजान जे नॅचरल उदक जे हांगा जिरता, ह्या गार्बेजांतल्यान वचोन ते तांकां न्हाण घालपाचें देवाक? बरें दिसता आमकां? पडटा? जे इलेक्टेड मेंबर आसा पळय न्हू तांकां विचारता, कित्याक रिस्पॉन्सिबल मनीस तुमी। इलेक्टेड मेंबर, सरपंच जावं तो पंच जावं, हे रिस्पॉन्सिबल मनीस। आमदाराक कुशीन दवरया, आमदार आसा तो आमकां खबर आहा कशें आनी कितें तें। पूण ह्या मनशांनी आयज इनिशिएटीव घेवपाक जाय आशिल्लो। आयज जर गांधी जयंतीच्या निमित्तान जर असो इनिशिएटीव घेवन जर हो डंप जर उखल्लेलो जाल्यार ताका एप्रिशिएट करपाक आशिल्लें, म्हणजे वालोर आशिल्लो। कारण की असले हे डंप न्हू आमच्या आयुश्या खातीर, आमच्या फुडले जनरेशन आसा पळय न्हू तांकां त्रासदायक आसा। आतां कशें काय म्हणटले, हो डंप आतां जिरोन हेजो जे नॅचरल उदक जे आमचें जिरता हांगासरल्यान हेजे एसिडीक उदक हें पोंदा वयतलें आनी जें आमकां झऱ्यान मेळटलें, जावं हे व्हांवून बारीक बारीक हितूंतल्यान व्हांवून दर्यान वयतलें, दर्यान वचोन नुस्तें थंय पोल्यूट जातलें। तें नुस्तें जेन्ना आमी खाता आनी आमच्या भुरग्यांक खावयता पळय न्हू, तेन्ना म्हणटा आमकां हें जालें आनी तें जालें, लिव्हर फेल जालें, खंयचें हें फेल जालें, तें फेल जालें, मागीर रडटा। पूण कित्याक लागून जाता हेजेर स्टडी करना, कित्याक लागून हें जाता हेजेर हें सोल्युशन कोणाचें ना। हे हांव इतल्याकूच लागून सांगता की थोडे, हांव सगळें म्हणना, इलेक्टेड मेंबर जे आसात पंचायतीन आमचे कुंडय किंवा मडकय, थोडे हुशार आसात, काम करतात, आपल्या हितूंतल्यान काम करतात ना न्हू, पूण थोड्यांक कांयच विचार ना हेजो सिरियसली घेयना। आतां तुमी 1 वराचो प्रोग्राम केलो, फोटो मारले, तुमी सोशल मिडियाचेर अपलोड करतले। काल पळयलें हांवें, स्कुलांचे गेल्या सारन मारतात, जावं आनी खंयसर वाटेर रावल्यार थंय पिशवे काडटात। अरे बाबा, हेजेर कोण सोल्युशन काडटलो? लोकांनी तुमकां निवडून हाडला गांव सांबाळपाक, लक्षांत घेया। हेजो अर्थ असो न्ही की हे तुमी निग्लेक्ट करतले। हांगासर आतां तुमी कुंडय गांवचे जावं मडकयचे रिप्रेझेंटेटिव्ह, तुमचें लक्ष ना बाबा, आमचो आतां हो वार्ड, आतां कुंडय वार्ड नंबर 7 म्हाका म्हाजे हिसपान लागता, वार्ड नंबर 7 जी पंच मेंबर आहा, लेडी आहा पळय न्हू, ताका खबर ना हांगासर कितें आहा तें। हांगासर रातचे टायमार कसले कसले कामां हांगासर धंदे चलतात,
कित्याक हांगासर अशे स्पॉट आसा, हांगासर टिंटेड गाडयो पार्क करतात येवन हांगासर गाडयो लायता, हांगासर कितें चलता आमकां खबर ना. ड्रिंक करता हांगासर भायले भुरगे येतात जावं आनी खंयचे भुरगे येतात, हांगासर ड्रिंक करतात, बाटल्यो फोडटात, नाका तशें हांगासर नाचतात गातात, सगळें करता. हो प्लॅट्यू म्हणल्यार पयलींच सांगता, हो जेन्ना दोंगर म्हणटा आमी तेन्ना दोंगर म्हणल्यार आमचो एक महादेवाचें स्थान हें महादेव हो. ह्या दोंगरांतल्यान आमकां जे उदकाचे रिसोर्स मेळटा पळय न्हू, उदक जे मेळटा, जावं ते तळयो बांयो जावं आनी खंयचे कुळागरां शेतां, स्पेशली शेतकारांक सांगता हांव, शेतांक जे उदक मेळटा पळय न्हू हे दोंगराक लागून मेळटा, हे डोंगराक लागून मेळटा. कित्याक हितूंतल्यान उदक जे तुमच्या शेतान पावता पळय न्हू ते हांगासर जिरता, हे जिरलेलें उदक थंय सकयल आमकां मेळटा. आनी हे जर एसिडीक जर सगळे वखदां जर ही घेवन जर हे जिरपाक लागले उदक जाल्यार तुमकां कितें म्हणून मेळटलें थंयसर, हेजो विचार करा. कारण की एवरी टायम आमी जर अशें उलयले, आतां हांव उलयतां, आमचो जो सरपंच आसा कुणय पंचायतीचो सरपंच हो एक्टीव आसा, म्हाका खबर आसा. आनी फाल्यां सकाळीं हो व्हिडिओ पळोवन तो हेजेर एक्शनूय घेतलो हें बी हांव जाणा, खबर आसा. कित्याक आमी तुमकां बरेपणान सांगता, हितून वायटपण कांय ना, कोणाक आमी त्रास करिना, कोणाक अशें आनी तशें म्हणून म्हणिना, वायट कोणाक म्हणिना. तुमी काम करता बरें करता, आमचो कुणयचो सरपंचूय बरें काम करता, ना म्हणना. पूण तेजे व्यतिरिक्त अशे जे डंप आसा पळय न्हू, हे डंपांचेर तेजें लक्ष आसपाक जाय, जावं ते इलेक्टेड मेंबराचें लक्ष आसपाक जाय. फक्त पंचायतीन गेले आपली कामां हे ते आपलें कितें आसा तें केलें म्हणून जायना, लक्ष आमच्या वार्डाचेर आसपाक जाय. इलेक्टेड मेंबर म्हणटा तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा, एक वार्डाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवप म्हणल्यार कितले ते हे तुमी जाणा. पूण एक इलेक्टेड मेंबर रिस्पॉन्सिबिलिटी दवरया म्हणटा हांव. कित्याक हे जर अशें जर उरले जाल्यार आमचे जे फ्युचर जनरेशन आसा पळय, जी भुरगीं आसा पळय न्हू, ती फाल्यां आमकां ब्लेम करतली, तुमची भुरगीं तुमकां ब्लेम करतली की बाबा तुमी हे अशें कित्याक लागून केलें, त्या टायमार तुमी कित्याक हे एक्शन घेवना हेजेर. हेका लागून आयज आमकां त्रास जावपाक लागला. हे उदक हितून न्हंयेन पावपाक लागला, न्हंय दूशीत जावपाक लागल्या, न्हंय ते नुस्तें आहा ते दूशीत जावपाक लागला, ते आमी खावन आयज आमी बेडार न्हिदलेले आसा, आमी हॉस्पिटलान आसा, किडनी फेल जाल्या, हे फेल जालां, ते फेल जालां, हे सगळे गजाली जावपाचे आहा. ह्या कारणाक लागून हो आतां इंडस्ट्रियल वेस्ट हांगा कसो येयलो, हे आतां हो म्हाजो क्वेश्चन तुमकां. आतां तुमी जे आमचे गांव राखपाक लागून जे तुमकां फुडें काडल्या पळय न्हू, वाड किंवा आमचे कुणय गांव हो आसा, जाल्यार हो डंप हांगा कसो पावला, हांगासर कोणाचें लक्ष कित्याक ना. 7 मेंबर आसा, 7 मेंबराचें लक्ष कित्याक ना हांगासर. हो कुणय पडटा, कुणय प्लॅट्यू, कोमुलजात प्लॅट्यू, जाल्यार हेजेर लक्ष कित्याक. आतां हो एक तुमकां मेजर डंप दाखयला. आनी जर फुडें वयशात न्हू, कुणय आनी मडकय जो रोड आसा, बायपासचो रोड आसा, हांगासर प्रत्येक जाग्यार ब्लॅक स्पॉट आहा, अशेंच गार्बेज डंप केल्ले आहा, बारीक बारीक म्हणून मोठे मोठे अशेंच आसा, खूब आहा. कोणाक जर दाखोवंक जाय न्हू जाल्यार म्हाजो नंबर घेया, हांव तुमकां प्रत्येकाक दाखयता, म्हाका कॉल करा, म्हाका फोन करा, हांव दाखयता सगळ्यांक खंय खंय डंप आसा ते. आनी बेश्ट्यो ज्यो पाटयो मारल्यो हांगासर गार्बेज उडोवचे म्हणून कोण ना. ज्या जाग्यार पाटयो मारल्या पण थंयसरूच गार्बेज उडयला, कशें कंट्रोल करतले तुमी. सो हांव जे आमची कुणय पंचायत आसा, स्पेशली आमचो सरपंच एक्टीव आसा, हांव तेकडे रिक्वेस्ट करता की प्लीज आमच्या माणकुल्या भुरग्यां कडेन खेळपाचो मातशें बंद करात. कारण की हेजो इफेक्ट आसा पळय न्हू ते आमच्या भुरग्यांचेर जातलो. हांव आमची भुरगीं म्हणना, तुमची भुरगीं आसतली, तुमची बारीक जनरेशन आसा, फुडलें जनरेशन आसा, तेंचेरूय हो इफेक्ट जातलो. आतां सोल्युशन म्हाज्या मतान एक सोल्युशन तुमकां हांव दिवपाक सोदता आमच्या कुणय पंचायतीक. ही जी एंट्रन्स आसा, ही जी वाट आसा हायवे वयल्यान जी भितर सरता, थंयच्यान एवरी टायम आमी पळयता की हांगासर गाडयो भितर येता, डायरेक्ट 4 व्हिलर गाडी भितर पावता, व्हडलो ट्रक पावता, बिंदास हांगासर येवन अनलोड करतात. तो रोड ब्लॉक करा, थंयसर एक 2 ट्रिपी हाडात आनी रबल जावं कितें तरी हाडून उडयात त्या वाटेर, ब्लॉक करा. तितून भितर आनी एक मेसेज हांव आमच्या पुलिसांक दिवपाक सोदता, जे मार्दोल पुलीस स्टेशन आसा हांगासर, ह्या जाग्यार मातशें तुमी पेट्रोलिंग करपाक जाय. कित्याक हांगासर टिंटेड गाडयो येता रातच्या टायमार, आनी हांगासर अशे जागे आसात हांगासर गाडी पार्क केल्या म्हणून सुद्दां कळना. तुमकां आमी दाखयता मुद्दम खंय खंय गाडयो पार्क करतात ते. न्हू त्या धंद्याचो फाल्यां जेन्ना हांगासर जर कितें इन्सिडंट घडलो, हांव मार्दोल पुलीस स्टेशन तशेंच आमचो कुणय पंचायत सरपंच हांगा जर कितें इन्सिडंट घडलो, रेप म्हूण जावं मर्डर म्हूण आनी कितें जर जालें जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल फक्त तुमी आसतले. कित्याक आमी हे तुमकां दाखोवन दिता की हांगासर अशें हे गार्बेज डंप हे चल्ल्या म्हणून तुमकां दाखोवन दिता, सांगून सुद्दां जर तुमी काय जर हेजेर एक्शन घेयना जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल तुमी आसतले.
सो आमचे तुमकां मुद्दाम दाखयता आमचे जे हांगासर डंप उडोवपाक कशें खंयच्यान वाट आसा ती हांगासर वाट येवपाक थंयच्यान 4 व्हिलर गाडी भितर पावता डायरेक्ट तुमकां रिक्वेस्ट आसा की थंयसर 2 ट्रिपी हाडून थंय रबल उडयात म्हणजे रबल उडयले म्हणल्यार थंयसर तो रोड ब्लॉक जातलो सो रिक्वेस्ट करता आमच्या सरपंचा कडेन आनी मडकय पंचायत दोगांयकूय तुमी आमी कोणाक ब्लेम करना आतां आमी जे सांगला पळय न्हू तुमकां एक दाखयला की बाबा अशें हांगा चल्ला सो एक्शन तुमी घेवपाक जाय कित्याक तुमकां रायट आसा तुमी इलेक्टेड मेंबर तुमी रिस्पॉन्सिबल मनीस आसा सो तुमचे कडेन मागता रिक्वेस्ट करता आनी आमचे जे बाकीचे जे हे आसात म्हणजे बाकीचे स्पॉट ब्लॅक स्पॉट जे आहा तेवूय तुमकां जाय जर कोणाक जर दिसता की बाबा आनीक खंय आहा आमकां दाखय म्हणून म्हाका बिंदास कॉल करा म्हाज्या प्रोफायलान म्हाजो नंबर आसा म्हाका फोन करा तुमकां प्रत्येकाक कोणाक दाखोवंक जाय तांकां दाखयता हांव भरपूर ह्या बायपासाचेर भरपूर ब्लॅक स्पॉट आसा अशे वेस्ट उडयल्ले आसा अशें पयल्यार सामकें तिडक मारता अशें आसा सो रिक्वेस्ट करता आमच्या बाब प्रेमानंद सराक तेणे 2 शब्द सांगता सो नमस्कार आनी येवकार सगळे गोंयकारांक जी आयज परिस्थिती आसा आयज खरें म्हणल्यार गांधी जयंती आनी 2 ऑक्टोबर आसा आनी गांवचो सगळो गोंयभरचो कचरो काडपाची जी सरकारान सिस्टम स्टार्ट केल्या ती खंय तरी बरी आसा पूण हो विशय आसा गार्बेजीचो मोठो विशय म्हणजे आज हांगासर पळयत जाल्यार ते हेजेर नजर मार दाखयता ते जनावरां कशी खातात पळय हो गार्बेज कशी खातात पळय आज ही जनावरां बाबडे हांव भटकी जनावरां म्हणजे हांकां कोण आवय बापूय ना ही म्हणजे आतां हेंचे पासून रेबीज बिबीज जावपाचे प्रकार जाता आनी हे टॉक्सीक सगळे म्हणजे खंय तरी हांगासर इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा सगळो हेजार्डस टू द हेल्थ म्हणटा तसो ही कुत्री माजरां जावं कुत्री खातात तेचे पलीकडे हांगा गोरवांय येवन हो वेस्ट खातात म्हणजे हे सगळे त्यांचे लायफ खंय तरी पेड्यार जाता आनी हे कोण बेजबाबदारपणाचे फॅक्टरी चलयतात लोक ते बेजबाबदारपणा करून खंय तरी हांगा हे सगळे गार्बेजीची घाण उडयल्ली आसा आनी बाब स्वप्निलान सांगले तेजे प्रमाणे सकयली आमचे देव आसा दोनूय सायडीन देव आसा म्हणजे हे सायडीन मंगेश म्हाळसा आसा आनी ते सायडीन नवदुर्गा आसा आनी ही सगळी घाण वचोन हे एसिडीक उदक वचोन लोकांले झऱ्यांनी जावं ते देवाचे हेका अभिशेक घालपाचो काय कितें हो हांगा सोनसोडो जाला पळय दुसरो सोनसोडो जावपाचो जो प्रकार करता पळय हे मूर्ख कोण इंडस्ट्रियलिस्ट जावं हे मूर्ख मनीस हांकां खंय तरी सरकारान 5,000 सुद्दां फायन घालून तांकां खंय तरी ट्रॅप करपाचें ही गजाल न्हू तांकां खंय तरी तेंगेलें लायसन्स सुद्दां फॅक्टरीचें खंय तरी सस्पेंड करपाक जाय कित्याक हें सगळें खंय तरी नेचर डिस्ट्रक्शन आसा आनी हेकाच लागून खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवन सांगतात बाबा हे खंय तरी गोंय सांबाळपाक जाय नाल्यार हो खंय तरी हेंची ताळतंत्र खंय ना कंट्रोल म्हणटा तो हे लोकांचो शासनाचो खंय तरी कंट्रोल ना आनी हो कंट्रोल हाडपाक लागून लोकांनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवपाक जाय आनी योग्य प्रशासन हाडपाक जाय अशें आमी सांगूंक सोदता सो हांव फुडें वयता जाल्यार विश्वेश बाबा कडेन वता सगळ्यांनी एक्सप्लेन केला पयल्यान पयली गांधी जयंतीची उर्बी बरी परबी तुमकां सगळ्यांक गांधी जयंती निमतान आयज आमी स्वच्छता ही सेवा मागीर वेगवेगळे स्लोगन आयकता आनी ते स्लोगनान आमी पळयता की वेगवेगळे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता जावं गव्हर्मेंट स्टाफ आसता स्कूल टिचर्स आसता स्कूल चिल्ड्रन्स हांकां घेवन वाटेवयली बारीक बारीक गार्बेज काडटा काल तर आमी मोदीचो PRूय पळयलो जे जाग्यार जेन्ना गार्बेज जायना तो एवरी टायम तसोच करता आतां तेजी कळयलां आसा सगळ्यांक की बेश्टी गार्बेज उडयता थंय आनी ती बेश्टी काडपाची नाटकां करता ही नाटकां आयज वयल्यान सकयल येता म्हणटा पळय तशेंच जालां आसतलें एक वेळ ही नाटकां आमी कालूय पळयली सगळ्या गोंयभर आनी बेश्टेच सायडीक खंय तरी बारीक बारीक क्लीन करप आनी कितें तरी दाखोवप अशें जाल्लें आसा पूण जेन्ना हो मेजर गार्बेज आसा हांगा फाटल्यान जो आमच्या फाटल्यान दिसता तो इतको टॉक्सीक आनी हेजार्डस गार्बेज हो गोंयभर आमी सगळे कडेन पळयता हांगा इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा तो हांगा हाडून उडयता मागीर तितून भितर कॅमिकल्स आसा भितर ते तुमकां फ्लो जालें ते दिसतलें इजिली हांगाच्यान फ्लो जालें ते कॅमिकल जे सिपेज जाता आमी जे कालूच एक व्हिडिओ काडला तितून सांगताले कशे दोंगर आपल्या पोटान सगळे घेता आनी हे दोंगराचे थ्रू आमचे कडेन वयता सगळे ते सांगलेलें आसा जो आमचो स्वप्नील आसा तितून सांगलेलें आसा जशें दोंगराच्यान सगळे झऱ्यांनी तळ्यांनी वयता आनी झरे तळे तेका लागून आमकां इम्पॉर्टंट आसा आनी वयली जो पठार आसा हो सगळो जो कुणय मडकय आमी हेचेर आसा हायवे सायडीच्यानूच जो पठार आसा ते पठार आमकां इतकेच लागून आसताले कित्याक लागून की वयले जे सिपेज जातले ते उदक वयतले तशेंच तो दोंगर हो आमचो जो स्वप्निलान बरें उतर एक घेतलें की दोंगर म्हणलें महादेव म्हणून
महादेव जावं श्रीकृष्णान जसो दोंगर आपलो गोवर्धन एक बोटार धरलेलो तसो हो महादेव आमकां सगळ्यांक पळयता. तसोच तो तेजे वांगडा जे ताका म्हणटा पशुपती म्हणटा ताका, जावं एक पशुपती म्हणल्यार एक जनावरांचो देव असो. आनी हे सगळे जे पशु आसता ते खंय तरी हांगा वावरता, तांकां आमी जे कितें कितें मेळटा ते हांगच्यान खाता. तेच बरोबर आतां आमी कुत्रे पळयले थंय कुसलेले कितें तरी खाताले सायडीक. हांगा गोरवांय ते पोटान येता. जेन्ना आमी स्पेशली जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची टीम घेवन आमी खूब कडेन विजीट दिता. मया फाटल्या फावटी आमी गेल्ले जेन्ना थंय शिकेरी जे हितून गेल्ले तेन्ना तेणें क्लियरली सांगलें की आयज आमकां रडपा येता म्हणून थंय. आयज रडपा येता. आयज हांव मुद्दम हो टॉपीक आयज कित्याक काडटा कित्याक आयज आमचो सरकार ओवरऑल बीजेपी सरकार आसा पळय तो गायांचेर मागीर जे गोमाता आसा तेजेर व्हडलें व्हडलें राजकारण करता. पूण तेणें तेन्ना सांगलें की आयज आमकां रडपा येता म्हणून. कित्याक आयज मॅक्झिमम तेंच्या पोटां आसा तो वेस्ट, आनी वेस्ट म्हणल्यार प्लास्टीक वेस्ट म्हणून. आनी तेंची पोटां ती मोठी जाता. खंयचीय गाय वाटोवंक शकता, खंयचीय गाय आयज वाचवता, पूण जेन्ना ते प्लास्टीक भितर वयता आनी ते पोटान फुगोन फुगोन तेजें पोट मोटें जाता पळय तेन्ना तिजो चान्सीस वाचोवपाचो सामको दुर्मीळ आनी सामको कठीण आसता एका. ते आमी दाखयल्लें बी तेन्ना. हे सेन्सिटिव्हिटी इतकेच लागून सांगता तुमकां कित्याक हे जेन्ना अशें जाता तेन्ना आयज तुमी म्हणटली गाय मरता जावं कुत्रे मरता जावं जनावरां मरता, हे खंय तरी आमकांय हेजो इफेक्ट जाता, आमकांय जाता. जेन्ना उदक जें दिरता सकयल तें आमच्या झऱ्यांनी तळ्यांनी वयता. तुमकां म्हणटा तुमी नळाचें पिता म्हणून, नळाचें उदक हें झऱ्यांच्यान तळ्यांच्यान येता आनी तें फिल्टर करून आमचे कडेन येता अशें म्हणटा. पूण तितून ते क्लोरीन घालता तें कळटा आमकां कशें आसता उदक. मागीर हें उदक जेन्ना आमच्या पोटान वयता तेन्ना वेगळी वेगळी दुयेंतां आमकां जाता. आयज प्रत्येक कडेन जे रेशो वाडलेलो आसा दुयेंतांचो तो चडूच जाल्लो आसा. हें खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची ही सगळी. हें हांव म्हणना तुमच्या हातीन हें क्लियर जातलें म्हणून. जेन्ना आमी हांगा येयल्ले तेन्ना आमी क्लियरलीच म्हणलेलें की हें हातीन क्लियर जावपाक शकना म्हणून. आमी फाटल्या फावटी म्हाड्डोळा गेल्ले, मागीर बारीक बारीक आमी इनिशिएटीव करता. आमी तुमचो सारकें एक वेट करना 2 ऑक्टोबर येवपा जाय, 1 ऑक्टोबर येवपा जाय, PR एक्टिविटी करतले, व्हडले व्हडले बॅनर लायतले, तेजे पयशे मोडटले, तशें करना. आमी मदीं मदीं वयता. आमी केन्ना आमकां जाय तेन्ना झाडां रोयता, केन्ना आमकां जर डिसायड केलें तेन्ना आमी ते क्लियर करता. हांव मागता तुमचे कडेन की हें इजिली क्लियर जावचें ना. हातीन हांव क्लियर करूच म्हणना, पूण पंचायती कडेन थोडो फंड आसता. तशेंच पंचायत प्रत्येक कडेन जे लोकांक खबर ना, पयरूच एकटो सरपंच नांव घेवपाचें ना, तेजी लायकी ना तितकी नांव घेवपाची. तो सरपंच म्हणटालो हांव सरपंच असो म्हणटालो. तो सरपंच म्हणल्यार इतकेंच सांगता की तूं लोकल बॉडी आसा पळय ती गव्हर्न करता लोकल्स, आनी तेन्ना तूं सरपंच जाता. तेन्ना तुका तें आन्सर दिल्लें, पूण तें बोवाळ करपाचें नाशिल्लो आमकां व्हडल्या व्हडल्यान, कित्याक इशू वेगळो आशिल्लो. पूण ते सरपंच तेंचे जो व्हिडिओ जर कोणें पळयला जाल्यार हांव सरपंच म्हणल्यार व्हडलो कोण तर न्ही तो. आतां म्हाका दिसता तेजो फोटो लावपाचो देव आनी तेजो सायडीक फोटो लावपाचो, गणपती जाग्यार तेजो फोटो लावपाचो. म्हणल्यार तशें कितें तरी चिंतता आसतलो. पूण बाकीचे सरपंच जेंकां दिसता आमी सरपंच जाले म्हणून पयल्यान पयलीं म्हणल्यार तुमकां अपॉयंट केल्ले आसता. आनी एक्चुअली तो अपॉयंट करताले पयलीं कशें की जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसताले ते अपॉयंट करताले. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांक वोट करून आमी निवडून हाडटाले. जे लोकल्स आसा ते म्हणून तुमकां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी तांकां अपॉयंट करताले. ते पयलीं हें करताले जे 7 जाणां 8 जाणां 9 जाणां 11 जाणां मेंबर आसता ते करताले. आनी ते मेंबर आयज सगळे जाणां आसा ते एक खंय तरी आमदारा फुड्यान ते घोळोन आसता आनी ते हाडून तुमकां अपॉयंट करता. म्हणल्यार तुमची लायकी तुमकां खबर आसतली कितें ती. तुमचे कडेन इतकेंच मागता की ते PR एक्टिविटी करचे पेक्षा हांगा 2 ट्रक हाडून हें क्लियर करपाचें आनी जसो सोल्युशन दिला जाता तितके बेगीन. कित्याक हें खूब त्रास जाता हांगा वास जर घेवपाचोच ना. आनी स्वप्निलान जर सांगलां एकदां क्लियर केलें मागीर थंय लोबलांची जी हांगा तुमी कितके कडेन आयज दोंगर फोडिता तुमी, लागींच जो मठ आसा थंयय दोंगर फोडटा, थंयचे फातर मेळटा तेवूय तरी हाडून घाला हांगा आनी थंय ब्लॉक करून दवरा, जेणे करून व्हडल्यो गाडयो येवन हांगा वेस्ट उडोवपा ना, इंडस्ट्रियल वेस्ट मेनली. आनी हें जर ब्लॉक जालें जाल्यार म्हाका दिसता हें तुमी कितें तरी व्हडलें कितें तरी केलां आसतलें. म्हणल्यार स्वताक लागून कितें तरी करा, हांव म्हणना लोकांक लागून म्हणून. तुमची सॅटिस्फाय आयज तुमी करता हें फक्त दाखोवपा लागून दिखावो असो दिसता आमकां. कोणूय सांगतलो ते मोदी सुद्दां करता ते दिखावत म्हणून करता आनी तुमी तेंच करता. त्या लागून तुमचे कडेन कळकळीची विनंती, हें पयलीं ब्लॉक करा थंय. आनी खरें तुमी स्वच्छता जावं तुमच्या स्वताच्या फायद्या लागून तुमच्या भुरग्यांच्या फायद्या लागून जर करतलो जाल्यार तो ब्लॉक करा थंय. आनी बाकीचे वेगवेगळे स्पॉट आसा. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साची टीम आयज तुमी फाटल्यान पळयता आनी बाकीचे भुरगे जे एवरी टायम आसना पूण वेगळे वेगळे भुरगे आसता आमच्या फाटल्यान, ते तुमकां एवरी टायम हेल्प करतले. आनी हेच्या पयलीं आमी केल्ले आसा. तुम्ही जर व्हिडिओज काढून पळयता जाल्यार एवरी टायम आमी जेन्ना कोणी हें करता तुमचे विजीट दिल्ले आमी खूब कडेन. कुणय पंचायतीन पावना न्ही आमी तेन्ना कुणय पंचायत गेल्ले, कुणय पंचायतीन आमी विजीट दिताले, वेगवेगळ्या पंचायतीन आमी विजीट दिताले. कुणय पंचायतीन आमकां लेट जालें तेन्ना मडकय पंचायतीन गेल्ले आमी, बाकीच्या पंचायतीन गेल्ले, थंय प्रियोळान गेल्ले थोडे कडेन.
आणि आमी अशें हें सांगपाक लागून येतालो की तुमी तेन्ना पळयलां आसतलें की सोल्युशनाक लागून बसताले आमी तुमकां आयडियाज दिताले पंचायत राज एक्ट तुमकां सांगताले तुमकां खबर आसना जावं तुमकां कोण सांगना जावं तुमकां ती ट्रेनिंग दिता ती बेश्टी दिता हे हितूनच्यान आयज आमचे भुरगे गांवांत वेगवेगळ्या वाठारांनी आसा वेगवेगळे भुरगे तशेंच खुबशे भुरगे जे गव्हर्मेंट सुद्दां कामाक आसा पूण ते आयज रेव्होल्युशनरी म्हणटा स्वताक आयज कित्याक लागून तांकांय खंय तरी दिसता हे कितें तरी आंदोलन जाता वेगळे लेवलार जाता आनी हे आंदोलन प्रत्येकान भितर भाग घेवपाचो हे कितकेय जाण तुमकां हेल्प करपाक रेडी आसतले जे सोल्युशन स्वप्निलान सांगता तशें ब्लॅक स्पॉट आमी तुमकां दाखयता जे ब्लॅक स्पॉट आमकां त्रास करता ते हे ब्लॅक स्पॉट जेन्ना आमी आयडेंटिफाय करुया वांगडा मेळून करुया सगळे आनी तेजेर तुमी काम चालू करात पंचायतीक फंड येता तो फंड एलोकेट करा ताका लागून जावं जो आमदाराक फंड येता ताका लागून एलोकेट करा आयज आमदाराची तर हांगा कांयच नजरूच ना तो पयलींच्यान हांगा जे डेव्हलपमेंट आसा तो मडकय तरी म्हाका जाल्यार दिसना फक्त तेणें हांगा लाचार करून ट्राय केल्ले पूण स्वताक तो लाचार जाला हांव लाचार तेकाच म्हणटा कित्याक तो सद्याक वयता बीजेपी कडेन काँग्रेसी कडेन जावं तो पयलीं तो पावता म्हणून आयकलां म्हणून तुमकां सांगता की आतां खंय तरी हें एक सोल्युशना कडेन आमी वयता एक वेगळे वळणार वयता आमी वेगळे तरेन हें आमचें जे रेव्होल्युशन आसा तें वेगळे हितून आसा आनी तें फक्त केन्नाय आमी तुमकां फक्त ओपोजिशन म्हणून बोवाळ करपाक न्ही ओपोजिशन म्हणल्यार आमी सदांच एक प्रयत्न आसता आमचो खंय तुमी आमी जर उलयता जाल्यार फाटल्या फावटी जे कितें करताले ते तितके तुमी आमची इनिशिएटीव पळोवपाक शकता एज अ ओपोजिशन म्हणून आमी एक सामकें एक स्ट्रॉंग ओपोजिशन म्हणून आयज उबर जाला आमचो आनी तितून आमी एक पॉझिटिव्ह ओपोजिशन एक कॉन्क्रीट ओपोजिशन जो सदांच एक सोल्युशन दिता एवरी टायम जावं तुमचे बरोबर रावन थोडी कामां करपाक वता तशें आसता ते लागून तुमचे कडेन मागता की हो गार्बेज आसता तो चडांत चड गार्बेज बेगीन क्लियर करचो आनी थंय ब्लॉक करून दवरचे आनी बाकीचे स्पॉट आसा ते आयडेंटिफाय करचे आनी जेणे करून ह्यो इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा त्यो हें जावपाना कित्याक ऑलरेडी हांगा पोल्युशन खूब जाता मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेट जे आमकां आयज तेजो कांयच व्हडलोसो फायदो ना पूण पोल्युशन हें सगळ्यांक तेका इफेक्ट जाता तितून जर तुमी हें हाडून उडयता कुणय आनी मडकयचे आमचे भुरगे पयलीं म्हणल्यार जॉब ना पयलीं म्हणल्यार आमचे कडेन कांयच हें ना जे इंडस्ट्रीचे आमकां कांयच फायदो ना थंय आमच्यो कितकी जाणांच्यो गाडयो लागपाक जाय आशिल्ल्यो भुरगे थंय कामाक लागपाक जाय आशिल्ले तें कांयच जायना तेजेर आमी फुडें एक्शन घेतलेत बीन आनी पूण हें आसा तें बेगीन क्लियर करा जेणे करून लोकांकूय त्रास जावपाना आनी तुमकांय जो फुडली पिळगी आसा ताका त्रास जावचे ना आनी जो गार्बेज आमचो सेस वयता तोय तितूनच्यान खुबसो आमचो गार्बेज सेस वयता मागीर इलेक्ट्रिसिटी जर पळयता जाल्यार हांगा सगळी जे पोल आसा आमी एकदां व्हिडियो काडलेले ते सकाळ फुडें की आमी आदले दिसा व्हिडियो काडला आनी बाकी सगळ्यो त्यो लायटी पेट्रोलान त्यो पेट्रोलूच आसता तो सगळो टॅक्स आमी पे करता हें हांव मुद्दम सांगता कित्याक अजून चालू आसा तें मुद्दम सांगता कित्याक लोकांक सगळ्यांक दिसता गव्हर्मेंटाचो गव्हर्मेंट म्हणल्यार कोण गव्हर्मेंट म्हणल्यार आमी स्वताक जो तुमचो आमदार आसा ताका जवळ जवळ 2.10 लाख सॅलरी येता बाकी ताका स्टाफाक सगळो पयसो येता आनी तो तितून तो खंयचो तुमकां वाडटा तो आमकां खबर ना तो खंयचो लुटलो मारता तो आमकां खबर ना म्हणल्यार पयलींचो तुमी एग्जाम्पल पयलें 18 लाखाचो जो स्ट्रेच आशिल्लो जो 200 मिटराचो कोवळ्या 18 लाखाचोच म्हण रोड थंय मारपा जाय खरो तो कसो व्हांवोन गेलो आनी तेजें बिलूय पास जालां खंय तेजें बिलूय पास जालां म्हणल्यार चिता इतके फास्ट जे कांय टेस्ट करनासतना बिल पास जालां हें पास जालां हेजेर सगळ्यांचेर कंप्लेनी आमचे कडल्यान जातल्योच पूण तुमचे कडेन मागता की कोणूय पंचायत जसो स्वप्निलाल म्हणलें ते कॉपरेटीव आसता एवरी टायम तशें खुबशे पंचायती आसा ते कॉपरेटीव आसता आनी तांकां तेंचे कडेन मागता की बेगीन हो व्हिडिओ जर तुमी पळयता आसतले जाल्यार हो बेगीन क्लियर करचो जेणे करून जे आमचे एटलिस्ट तीर्थ सगळें सांगल्यात तुमकां तुमचे वयर घातले हेजेर घातले फाल्यां सकाळीं ती म्हाळशे कडेन आमी वयता ते हेजे कडेन वयता आमी आमच्या नवदुर्गे कडेन वयता सकयल मागीर हांगा आमगे सगळे जे देव आमचे फोंड्या वाठार म्हणल्यार सगळे देवांचो वाठार अशें म्हणटा ते तीर्थ जे पडटा ते बरें निवळ येवनी तिका जावं देवाक तितके तरी तुमचे कडेन जर ती समज वेगळे तरेन हांव सांगपाचो प्रयत्न केलो तुमकां जेणे करून तुमकांय समजतलें की आपल्या भुरग्यांचेर आपले स्वताचेर हांव म्हणटा लोकांक लागून पूण सेल्फीश इंट्रस्टा लागून तरी हें मातशें काम करात तुमी आनी आमी कांय सांगपाक शकना आमी फक्त कंप्लेनी घालतले तुमचे फुडें जर जायना जाल्यार हें बरे भशेन एक तुमकां सांगलां आतां फुडें आनी कितें म्हणून गार्बेज प्लांट आसा न्हू गार्बेज प्लांट हांवें न्ही हें आतां हेतूनच ऍड करता आसतना जे आमी म्हणटा गार्बेज बायो कसलें कोण इंडस्ट्रियल बायोवेस्ट करपाचें आसा जावं सालिगांव असं म्हणटा हे सगळे व्हरून थंय दिवपाचे हे फॅक्टरी कन्सर्न फॅक्टरी तुमी इंटिमेट करा हेवूय आमी तुमकां सांगून आनी हेवी फायन आसपाक जाय आनी हेवी फायन आसपाक जाय सो आनी हो निसर्ग आमचो मेंटेन करपाक जाय इतलेच आमी सांगूंक सोदता हे घटकां स्पॉट दाखय इवन आनी पंचायत म्हणटा की पयशे ना हेंचेर जर हेवी फायन घातली जाल्यार तुमकां तो पयसो हे जातलो यूज करपाक मेळटलो फंडाक यूज करपाक मेळटलो
चिकनाचे जागे चिकन आसा हांव स्पेशली आयज आतां हो कुणय प्लॅट्यू म्हणटकीर हांव आमचो सरपंच जो आसा बाब सर्वेश हेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की स्पॉट तुका दाखयता आमी सारके बायपासार आसा हो जो तूं रोड पळयता आनी ही जी वाट आसा दाखय जी वाट आसा पळय न्हू हांगासरल्यान गाडयो भितर सरतात हो स्पॉट जो आसा पळय गाडी येता हांगासरल्यान अश्यो गाडयो तांबड्या रस्त्यान भितर सरता कळ्ळें न्ही आनी हांगासर येवन ते डंप करता हो स्पॉट आनी सेकेंड मेसेज दिवपाक सोदता हांव आमचे जे आनी एक तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार स्पेशली जे हें आसा आमचे मार्दोल पुलीस आसा मार्दोल पुलीस स्टेशन जे आसा जो आमचो PI आहा साहेबाक सांगपाक सोदता की हांगासर न्ही रातच्या टायमार गाडयो येता स्पेशली तुमकां सांगता गाडयो येतात आनी हांगासर पळय हो स्पॉट आसा हांगासर पार्क करतात कित्याक ह्या झाडांनी मागीर गाडी आसा काय ना ती कळना स्पेशली मुद्दाम हो स्पॉट आसा त्याच्यान जर फुडें गेला जाल्यार थंयसरूय स्पॉट आसा आनी हांगासर जर कितें इन्सिडंट जर घडलो जावं मर्डर जावं आनी कितें जर जालें जाल्यार मेन म्हणल्यार पयलीं मडकय मतदारसंघाचे कुणय गांवचें नांव पिड्यार जातलें ताका लागून रिक्वेस्ट करता तुमकां की आतां जस्ट आमी हांगा जेन्ना आमच्यो गाडयो पार्क केल्ल्यो तेन्ना म्हाका बरें दिसलें की तुमची PCR गाडी भितर सरली हांगा गाडयो पळोवन तशेंच तुमी हांगासर रातचे टायमार चडशे सांजचे टायमार तुमी मातशें हांगासर लक्ष मारचें इतलें तुमकां रिक्वेस्ट करता सो फुडें तुमकां दाखयता गार्बेज बाटल्यो ज्यो ड्रिंक करतात जे भुरगे ह्या टायम हांगासर येवन कपल्स आसता खूब पळय ह्यो दाखय आं ह्यो बाटल्यो पळय हांगासर आतां ही बियरीच्यो बाटल्यो हे पळय ह्यो फोडल्या पळय कश्यो फोडल्या पळय हे पळय किंगफिशर हे पळय ह्यो फोडून उडयल्या पळय हांगासर अशेंच न्हू हांगासर सगळे कडेन आसा ह्या जाग्यार दोंगराक आसा पळय गार्बेज डंप एक तर तुमी पळयता पळय हो तो आहा गार्बेज डंप सगळे प्लास्टीक हे पळय हांगासर हो सगळो प्लास्टीक हो पळय हो सगळो प्लास्टीक आता हे कितें म्हणून समजपाचें म्हणजे मूर्ख मनीस जे आसा पळय न्हू जेंकां पर्यावरणाचे जे अनपड अनएज्युकेटेड फॅक्टरी जावं खंयचे जे कोण हांगासर उडयता पळय न्हू तांकां सांगपाक सोदता हांव तुमकां ह्या जाग्याचें तुमकां महत्व खबर ना तुमी जर फाल्यां सकाळीं जर हांगासर जर अशें जर डंप उडोवपाक लागले न्हू तुमकां आयज ना फाल्यां भोगचें पडटलें अक्षरशा भोगचें पडटलें कित्याक हो हे देवाचें स्थान ही हांगासर हो दोंगर पळय न्हू हांगासर देवाचें हें आसा सो रिक्वेस्ट करता तुमी असली मूर्खपणां करनाका लोक खंयचो तरी तुमचो फॅक्टरीचो मॅनेजर म्हणून आनीक कोण सांगता म्हणून तुमी जर हांगासर उडयतात न्हू फाल्यां तुमकां भोगचें पडटलें देव केन्ना सोडचो ना देवाक तरी भिया आमकां भियेना बरें आहा देवाक तरी भिया घरातच जे गाडयांचे पळय घरातले शूज बीज हे बघ एकदम सर सबके वाटे पयशे ना म्हाका खजाना सर पळोवपाचो उलयता लायटी दिसाची लायट भेटा रातची भेटना रातची भेटना त्यो हांव पळयला रातची भेटना कशी आहा ती एक पेट्टा ते हाडीन कांयच ना तुमच्या हाडीन ना शेवटीन ना तो घेतला